तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस जावं दिता आनी एक मोगाचो येवकार तुमकां ह्या दिसाच्या बलिदानान भाग घेवंक आज आमची देसावां बापा मुखार घालतना आमी किरीत भाशेन मागून घेवया ओत्म्या पासत फ्रांसिस्को पालिया आनी ताच्या कुटुंबा पासत ओत्म्या पासून मागून घेवया मारिया आंजेला पालिया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र ओत्म्याचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. देवाचें उतर आज आमचे लागीं उलयता अदीक जाल्यार जेजूचीं उतरां जेन्ना तो म्हणटा पेल्याची सेवा करूंक देवान म्हाका धाडला सेवा घेवंक न्हय हेंच मन आमी घेवया कोण भाशेन पेल्याची सेवा आमी करतले देव आमकां तोरेची भाशेन पेल्याचे सेवेन रिगूंक उस्कायता उलो मारता कोण भाशेन आमी करतले हें आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान मानून घेवया आमचें अंतस्करण साफ करतना देवा लागीं आनी पेल्या लागीं माफी मागुया आनी खालती खायन म्हणुया हांव पातकी आनी तुमकां भाव भयणींतो म्हजो गुणांचो सांगता मनान चिंतून तोंडान चालू वायट आदारून बरें सुरू हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध सगळे देठ आनी भक्तां तुमकां सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आमची पातकां बगसूं आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं सुम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सुम्या काकूट कर मोहिमा देवा उंच सर्गी आनी शांतिताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदारा देवा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका आदीन वाचता तुज्या थंय वैभव पासत आमी तुका वखाणटा सुम्या जेजू क्रिस्ता बापा शेटली आसपता सुम्या देवा देवाची शेली तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूट कर बापाचे उजवे पोसलाय आमची कापी आयकून घे
प्रार्थुया मोमिवंत देवा सोर पुदिदार बापा सोदां तुजी भक्ती करूंक आनी कोरे मोनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फाव कर. हे आमी मागतो आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवेन जियेत हांव आनी राजवट चलयत हांव ससनाचे ससनांक. इजायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. कोश्टां दोगदोगांनी ताका चिड्डूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकाचें फारीकपण दिवंक तो बेटोयत जाल्यार आपल्या दायजांक पळोवंक ताका फावो जातलें. लांब आवक तो भोगूंक पावतलो आनी ताचे उदेशी सर्वेस्पराची खुशी शाती पावतली. ताच्या ओतम्याचे वळवळे सोंपले उपरांत उजवाड पळोवन तो संतोशी जातलो. सगल्या मनशांची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोश्टां दोगदां वरवीं म्हजो चाकर तांकां पुण्यवंत कोत्तलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर दिवं तुजी प्रिती. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर दिवं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगलीं ताचीं कर्तुत्वां विस्वाशीपणाचीं. नीट आनी प्रणानीकपण हीं दोनूय ताच्या मोगाचीं. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर दिवं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराची कोण भक्ती कोत्तात? ताचे माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात? तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मन्नांतलीं सोडयतलो. तोच तांकां दुकोलाच्या काळार दोनां दितलो. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर दिवं तुजी प्रिती. आमचो ओतमो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर दिवं तुजी प्रिती. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर दिवं तुजी प्रिती. एव्रेमांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणानो, आमी उचरतावन तो भावात तीर करुया, कारण जेजू देवाचो पूत स्वर्गार देवासर शिरिगला. तो आमचो महायाजनीक कसो देवा मुखार उबो आसा. आमच्यो ओस्कोतायो ताका लागोनात तसलो आमचो महायाजनीक न्हय. ताणें पातो करूंक ना खरें, तरूय आमच्याच भाशेन सगल्या जिनसाच्या ताण्यांनी कोश्टांनी ताची परिक्षा जाली. तर विस्वासान कुरपेच्या शिवासना लागीं सरुया. थंय आदाराची गरज तेन्ना मेळटली आमकां काकलूट आनी कुरपा. देवाचें उतर हें. सगलीं उबीं रावया. सर्वेस्पराक जय जय. मनशाचो पूत
चाकरेक लावंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव समस्तांचे सोडवणी पासत दिवंक आयला. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. मार्कू पोरमुणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव जेजू सोशी आयले. तांणी ताका म्हणलें, गुरुजी, तुजे लागीं कितें आमी मागूं? तें तुवें आमचें सुरी केलोलें आमकां जाय. ताणें तांकां म्हणलें, हांवें तुमकां कितें केल्लें जाय? तांणी म्हणलें, तुजे वैभवांत एकलो तुजे उजव्याक हाताक आनी दुसरो तुज्या दावेक हाताक आमकां बसोवन दी. जेजून तांकां म्हणलें, तुमी कितें मागता तें तुमीच नकलो. हांवें पिवंक जाय तें पात तुमच्यांनी पिवंक जाय, वा हांवें न्हावंक जाय तें न्हाण तुमच्यान न्हावंक जायत मूं? तांणी ताका जबाब दिलो, आमच्यान जाता. जेजून तांकां सांगलें, हांवें पिवंक जाय तें पात्र तुमी पितोल्यात, आनी हांवें घेवंक जाय तें न्हाण तुमी घेतोल्यात खरें, पूण म्हजे उजव्याक आनी दाव्याक हाताक बसूंक दिवंक हें म्हजें स्वाधीन ना. तें निर्मिलोल्यांक आसा तांकांच. बाकीचे 10 जाण हें आयकून जाकोबाचेर आनी जुआंचेर तिडले. देखून तांकां आपणासुरशीं आपोवन जेजून तांकां म्हणलें, विदेशी मोदें तांचे अधिकारी म्हणलोले आपली पदवी तांचे जबरदस्तीन चलयता, आनी तांचे वडील आपली सत्य तांकां दाखयतात, पूण तुमी जाणोत. तुमचें मोदें तशें जावचें न्हय. तुमचे भितर कोण व्हड जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो, आनी तुमचें मोदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो सगल्यांचो चाकर जावचो. कित्याक मनशाचो पुतूय हेरांक आपले चाकरेक लावंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव समेस्तांच्या सुरवणे पासत दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. जेबेदेवाचे दोग पूत जाकोब आनी जुआंव हे जावन असले सोगांतले दोग जाण जेजून पयले वेचून काडलेले. पेद्रू, आंद्रे, जाकोब आनी जुआंव हे 4 जाण जेजून पयलेच आपणे शीस कशें वेचून काडले. आनी सुरवेकतान हे दोगूय जेजू बरोबर आसले. ताची शिकवण ते आपणायताले. आनी जायते फावटी जेजू म्हणटालो, हांव एक राज बांदतलो. किंगडम, आय एम कम टू बिल्ड अ किंगडम. पूण कसलें राज? जेजू म्हणटालो, देवाचें राज बांदूंक म्हाका धाडला. पूण ह्या आपोस्तलांच्या मनान, शिसाच्या मनान तें पिकोंक नासलें, हें कसलें राज? तांकां दिसलें द किंगडम ऑफ पॅलेस्टायन, कित्याक रोमकारी तांचेर राजवटकी चलयताले. रोमकारांक हारावन तांकां धांवडावन जेजू मसाय कसो हें नवें राज बांदतलो म्हणून हांकांय दिसलें. जेन्ना जेजू तिसरे फावटी उलयलो आनी म्हणलें, हांवें मरूंक जाय, कश्ट सोंसूंक जाय, तेन्ना ह्या शिसांनी चिंतलें, गुरुजी मेल्यार, जेजू मेल्यार आमचें कितें? पयले सुवातेर कोण फुडारी जातलो, कोण लिडर जातलो, कोण कॅप्टन जातलो? आमी आजकाल पॉलिटिक्सान पळयता, जिबे आसतनाच मंत्र्याक आमी मरूंक मागता. आनी ते मंत्री रावता तें खोदेल कोणाक मेवतलें काय म्हणून.
ते कसले नाडबुदी कोत्ता, कसले प्लॅन कोत्ता, कोण भाशेन आपण चीफ मिनिस्टर जावंक जाय, कोण डेप्युटी जावंक जाय. हे जुआंव आनी जाकोबूय जेजूक म्हणटा, एकल्याक दाव्याक बसय, एकल्याक उजव्याक बसय. आमकां ही 2 कोदेलां दी. ते मंत्र्या सारके तांचेय येवजण जाली. आनी जेजू तांकां एक खोल शिकवण दिता. पयले सुवातेर जेन्ना जाकोब आनी जुआंव आपले पदवेन असली कोदेलां सोदता, वयले जागे सोदता, दुसरे शीस रागीस जाता, गर्वान भरता, तांकां जेलसी जाता. आनी हाकाच लागून जेजू म्हणटा, आमच्या जिवितांत 2 वस्तू आमी ओळखून घेवंक जाय. पयले सुवातेर कोणाकूय फुडारी जावंक जाय, लिडर जावंक जाय, ते सेवेचे मनीस. सेवेचे मनीस जावं आमचे फुडारीपण इगोर्जेन, सेवा धर्मांत, वा आमच्या कुटुंबांनी, वा सामाजीक. आजकाल आमचे मध्ये जायते सो कॉल्ड लिडर्स म्हणून उबजवता, वा प्रेसिडेंट म्हणून उबजवता. हांचो वावर पयलो म्हणजे पेल्याचो हुस्को आपल्या काळजांत सांबाळप. हें तुजे लागीं जाता पेल्याचो हुस्को. सेवेंतल्यान तूं ल्हान जावंक जाय. कोदेलांक ओ तोपक्यांक ओ ही टायटलां घेवंक आमचें मन आसूंक जायना. जेजू म्हणटा आमी सेवा चाकरी आनी पेल्याचो हुस्को आमी धरूंक जाय. तेन्नाच आमकां हें जेजूचें मन आमचेर पावता. आमचे फुडारी जे आसा, जावं एक घरांत एक आवय एक बापूय, तुमी फुडारी. तुमी फुडारी. आनी जेन्ना आवय बापूय पेल्याच्या हुस्क्यान जियेता, खालती आसा, तेन्ना तांचेर जायती बेसांव आसा. ती सेवा करता आपल्या भुरग्यांची आनी दुसऱ्यांची. आनी हो हुस्को, ही सेवा चाकरी न्हय फकत हांव आनी म्हजो कुटूंब. जायते फावटी आमची येवजण ही, हांव आनी म्हजो कुटूंब, म्हज्या कुटुंबाक बरें तें पावल्यार पुरो, बरें तें आसल्यार पुरो, बरी भलायकी आसल्यार पुरो. And this is not Christianity. खरो क्रिस्ती धर्म जावन आसा, आमी दुसऱ्याचो हुस्को धरता, दुसऱ्या पासून मागता. म्हाका दुयेंस आसा, पूण म्हजें दुयेंस आसुनूच हांव दुसऱ्याचें दुयेंस पयस करून देवा लागीं मागता. देव तुका बेसांवांनी भरतलो. इतली खालतीकाय जेजू आमकां सांगता हे वाचपान. हांव सेवा घेवंक येवंक ना. जेजू वरवीं देव आसलो, पूण तोच जेजू सेवा घेना. तो दुसऱ्यांचे पांय धुता, दुसऱ्यांक सेवा करता. तर पयले सुवातेर मोगाल इश्टांतो, हें आमी ओळखून घेवया. एक आवय एक बापूय कशी आमी खालती रावून पेल्याचो हुस्को आमच्या काळजांनी धरुया. आनी जशे भाशेन आमी आमची भुरगीं वाडटलीं. जरी तर एक आवय बापूय आमी दुसऱ्यांचो हुस्को धरता, दुसऱ्यांक मागण्यांक घालता, वा तांची खबर घेता, वा तांकां बॅट करता, तांगेर कितें उणें आसा, कसलें दुयेंस आसा, तांची मजतीक आमी पावता, असले गूण तुमची भुरगीं पळयतलीं. आज आमची भुरगीं, द चॅरिटी वी यूज टू डू इन गोवा, आमी सगळीं गोंयांत कितलें उदार मनान कितले जाणांक पावताले. असले गूण तुमच्या भुरग्यां मदें पडल्यार तुमी व्हेरी डिफिकल्ट. म्हाका पळोवंक खूब आवड लागता. एक केन्ना कितें गरज आसा, कितें आसा, झूम झूम करून धांवून येतली, ना, दिस इज डिफिकल्ट बिकॉज आमचे मदीं आमी तांकां दिसना. जरी तर आमच्या आंगांत हें आसा जाल्यार आमची भुरगीं पळयता. एक आवय बापूय बिकम्स अ मिरर फॉर युअर क्वॉलिटीज. तूं सोंसणीकाय घेता, भुरगीं सोंसणीकाय घेतली. तूं बरें जिवीत जियेता, तीं बरें. तांकां उतरांनी सांगची गरज ना. साबार भुरग्यांक हांवें पळयलां, आमुरकी देवाची रूच तांच्या जिवितांत दिसून येता. उलो नासतना उल्याक पावता तांच्या घरच्यां वरवीं.
आनी तांच्या आवय बापाय वरवीं इतलें तांकां मेवलां म्हणटोच ती दुसऱ्यांकूय वाडटा. दुसरे सुवातेर जेजूची शिकवण आयच्या शुभ वर्तमान जावन आसा. जेजू जेन्ना आपल्या कोश्टांची खबर करता, जेजू आमकां सांगता क्रिस्ती जिवीत न्हय फकत फुलांचें. आज आमच्या जिवितांत अशें जाल्लें आसा, आमी सगळीं खुशाल आसूंक जाय. आमकां दूख येयलेलें नाका. दूख म्हणल्यार आमकां त्रास. दुसऱ्याक येयल्यार जाता, म्हज्या दूख येयल्यार नाका. आमकां फकत खुशालकाय जाय. बट क्रिस्ती जिवीत जावन आसा, जेजू म्हणटा आमी आमचे कुडीसूय उबारूंक जाय. एक दुयेंस आसा, हे दुयेंसांत हांव कसो खुशाल रावतलो हें आमचें मन जावंक जाय. एक अडचण येयल्या, ही अडचणेन हांव कसो खुशाल आसतलो ही आमची खुशी जावंक जाय. जेजू म्हणटा आमचे कुडीस आमी उदके मनान घेवंक जाय. जायते फावटी आमी कितलें गुणगुणटाव, मातशें वायट येयलें, मातशें दुयेंस आयलें, मातशें दूख पावलें, हें सगल्यांकूच आसा. आनी आमचो क्रिस्ती धर्म आमकां असल्या दुखाक फुडो करूंक आमकां शिकयता. म्हणजे आमचो तर भावार्थ गोड आसलो जाल्यार I can face all the troubles, all the illness, all the sickness, all the pain. पूण जेन्ना आमचो भावार्थ ना न्हय, इल्ल्याशे वादोडाक आमी बुडटा. आनी जेजू आमकां सांगता हेंच, we can't pick and choose. We can't pick and choose our way of life. I want only happiness. दूख दुसऱ्याक. We can't choose that. हे दोनूय वस्तू बरोबर वाडटा. तर आज मोगाल इश्टेंदो ह्या दिसान भाग घेताना हेंच आमी मागून घेवया. ही शिकवण तशे भाशेन जाकोब आनी जुआंव विसरले खालती रावंक. देवान आमच्याय भुरग्यांक आमकांय खालती करूंक. देवान आमच्याय कुटुंबांनी आमकां मनशांक पेलीचे सेवेक रचूंक. आमची काळजां दुसऱ्याच्या उस्क्यान भरूंक. तेन्नाच पूर्ण खुशालकाय आमकां दिसता. आनी आमच्या जिवितांत आमी हेंच अनुभवना. जितलो हांव पेलीचे सेवेन रिगता तितलीच खुशालकाय म्हज्या काळजान पावता. समजो नाका आमी तारजन म्हणून, आमकां सगल्यांक बरी भलायकी आसा म्हणून. आमची भलायकी ओस्को जायत रावता. पूण जेन्ना तूं पेल्याच्या सेवेंत रिगता, पेल्यांचो उस्को दवरता, ही खुशालकाय पूर्ण खुशालकाय म्हूण अशें देव आमकां दिता. असली खुशालकाय आमकां सगल्यांक आसूं. आज देवान आमकां बेसांवांनी करून, देवान आमकां आपली गोठाय दिवं, पेल्याच्या सेवेंत रावंक असली मागणी मिसांतल्यान बापाक उबारुया. सगळीं उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवा, जन्मलो कोस्ताले ताणे कोस सोसले, ताका कुर्सार जोडलो. तुवें तांची वेंचण मिल्यांची मनसुबी करून घेतलो. स्वतमंता पवित्र आत्म्या तुमी पवित्र सोबे ताचो एकता. बसूया. Svikar kusumia efu Jiring moja sukache Dulien poron wecha pule Kortu tentu jamokache Devi pulang getlan tuja
करसूया येंदां हुंड्यानी सोऱ्याचे बदलून जेजू मासा रोगतां कोण तूं तेंचे मोगाचें देवीक फुलां घेतल्यान तुज्या सोयरीक चिडे व्हडली मोज्या स्तान केलींच फावोना म्हाका पूण तूं इन्कार करिनाका म्हज्या भावा भयणींनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पवित्र बापाक देवा लागीं मानता तसलें जावं म्हूण मागात. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुवें आमच्या हातांनी घालाय तें देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितोलकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेले हें पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकलें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मल जावं दी. हें मी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पोरा आमच्या देवाक दिन वाचूया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवीधरान ससनाचे देवा, सर्व कारण सर्वताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ते तुज्या अनुशब्दा वरवीं तुवें सगळ्यांच रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारण करूंक तुवें ताका पाठयले. पवित्र आत्मे वरवीं आंकवर मरे उदेरीत आनी कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरून सोंसले आनी मरणाचेर जोईत व्हरून पुनर्जन्मपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन एकाच ताल्यान आमी म्हणटा. पवित्र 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 सर्वेस्पर्धा स्वर्ग आनी संसार व्हडला तुज्या तूं सर्गीन तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दिनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले कुशीन कोश्ट मरूंक सोंसूंक पेशे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणे हो तुमी सुमेस कियात आनीक खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणे तुमी सुमेस कियात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रोगताची काळज. नव्यान सस्नीक कराराची हें रगत पातकांचें बोगसोने मेलच्या तुमचे पासत आनीक समेस मनशां पासत तें वावरतलें. हें म्हज्या उगडासाक कर. बावार्थाचो गोठ परगोटुया. सुम्या जेजू तुजें मरण आमी समोरताव. तुजें पुनर्जन्मपण आमी परगोट्टाव. तुज्या येण्याक आमी पातरेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणान उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनीक सुरूंगची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी क्रिस्ताची कूड रगत शेवतले आमी सुमेस्ता. पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारली तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आणि फ्रांसीस आमचो बागेवन बाप, डेक्लन आमचो गोवली बाप, आणि सगळे यज्ञिका वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जन्मनाचो भरसरून मेल्यान ती आमच्या बाबनेची काकूत कर. तांकां तुझ्या इश्ट गुती मेल्ल्या समेस्तांक तुझे परचोलीत मुखामोल पळोवन फाव कर. आमो समेस्तांची दया कर आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती मागीर धरून दुता आणि सोरफ कली तुका मनवले ते सगळ्या भक्त बरोबर तांकां ससण्याचे सुखांत वांटोदी. तांच्या संगाताक तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर परिदार बापा, सर वर्धनान वैभव तुका ससण्याचे ससनांक. आमच्या सुंदराची येन्ना मनान धरुया. जेजून दिल्ले हे मागणे भावार्थान बापाक उबारया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता अशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दोया करुणे जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान वत रेखता. तर आमकां तुज्या उदार कालकुतीन सोर पातांतली सुटोय आनी सोर अकातांतली वाठाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंडुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां वाडटा. आमचे पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेचेर बाबार्थाचेर दिसता आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाचे ससनांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सवी आसूं. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली. ही देवाची शेली संवसाराची पाप काडटा ती. हे शिर्डीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. मोगला जेजू हांव सोत मानता तूं खरेंच भोव पवित्र साक्रामेंतान आसा म्हूण. सगळे वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां आनी हे वेळार तुका म्हज्या काळजांत घेवंक आशेता. पूण हे वेळार संस्कारा वरवीं तुका शिवंक जायना. देखून ओत्मीकतेंतल्यान तर या म्हज्या काळजांत. तूं म्हज्या काळजांत आयलें म्हूण तुका मोगाची कोट वेंग मारता. म्हाका केदींच तुजे सुरशिल्लो वेगळो सुरूंक निर्मी नाका. आमेन.
आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. बोलव्यांचो तुका बोसोन करता, आमगे पितवेर तुजी किर्ती कास्ता, सगळी रचना तुजी स्तुती गायता. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. सूर्याचो रीण आनी तारांचो मोग उजवाड पाकोन परतून करतात असो, तुमचमा सूर्या आमी परजो तुजो. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. पवित्र आत्म्या देवून ये, सुर्गी किरणा पांकोयते, तुजो उजवाड घालीते, तुजो उजवाड घालीते. ये दुर्बळांच्या बापा, ये वरदानां दिनारा, ये काळजाच्या उजवाडा, ये काळजाच्या उजवाडा. बोबऱ्या भुजवंडारा, आत्म्याच्या दुलोक पावण्या, बोळ्या शीतोळ विसाव्या, बोळ्या शीतोळ विसाव्या. ये दुर्बळांच्या बापा, ये वरदानां दिनारा, ये काळजाच्या उजवाडा, ये काळजाच्या उजवाडा. प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाल बापा, हे सुरगीच्या जेवणात परतून परतून वांटो घेवन तुझ्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोशे कर. ताचे वरवीं हे संवसारी जिविताक गरजेचो सगलो आदार
आनी सुर्गीच्या गुटाची ओदीक ओदीक सुपूर्ण समजोनी आमकां मेलो म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमची आसुमिया वरवीं कांय कॉलोन्यो 30 तारखेर आवर लेडी ऑफ रोजरी आमच्या शिड्डोनची भाव भयणी परब करतले. होली रोड इगोजेन सोनवार 30 तारखेर ओडेजान 2:30 दर म्हयन्याक दुसऱ्या आयताराक कोंकणी मीस आमचे होली रोडान जातले. तें जातालें तें आतां आमी ह्या म्हयन्यांतान सुरू केलां. तो नोव्हेंबराच्या दुसऱ्या आयताराक थंयसर मीस आसतलें. जेन्ना तुमकां टॅक्स्ट येता तुमी दुसऱ्यांकूय गमोवचें. पूण हांगासर 8:30 आनी 11:30 ही दोनूय कोंकणी मिसां चालू आसतलीं. आज चॅप्टरची जोमात आसा मिसा उपरांत रोखडेच. कोणाकूय रावंक जाय जाल्यार तुमी रावचे, कित्याक आमी थोडे उस्के आमचे धरतले ह्या फुडल्या वर्साक. आमची मिसां वो दुसरी मांडावळ कोण भाशेन फुडें व्हरूंक हुस्को आमी दवरूंक जाय. आनीक जायत नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत आनीक जोमात आमी करतले, व्हडली जोमात. आमची कोंकणी आमी कोण भाशेन सांबाळूंक जाय. आज आमी नियाल केल्यार म्हाका दिसता आमी देवान दिल्ले सोयीक घेना आनी आमी शिकोना. दुसरे लोक म्हणजे दुसरे स्टेटीचे जावं स्पॅनिश ओ आफ्रिकन्स ओ केरलाचे आपली भाशा तांणी सांबाळून दवरल्या. आमी आजारांनी लोक हांगासर कुसता पूण भाशेक आमी वेंग मारिना. आनी जेन्ना आमच्या भुरग्यांक आमी एटलिस्ट वन्स अ मंथ ट्वायस अ मंथ सदां येवची गरज नाका, येयल्यार ओदीक बरें. ती इस्कॉलांनी इंग्लीश शिकता, तांकां इस्कॉलांनी कोंकणी शिकयता. सब्जेक्ट घातल्या कोंकणी सब्जेक्ट घायला ना. तर मिसांतल्यान तरी ही गायनां आयकून वो सेवादूम आयकून तांच्या काळजांनी आसूंक जाय. तर हो हुस्को आमी दवरूंक जाय. ना तर आनीक 10 वर्सांनी हांगा कांयच उरचें ना. तुमी येवन ह्या मिसाक सपोर्ट करतात वो खंय कोंकणी आसा तुमचेर बेसांव आसतली. आमकां एक गर्व भरूंक जाय आमच्या काळजांनी कोण भाशेन कोंकणी आमी सांबाळूंक जाय. आमी सगळें सांबाळटा, भाटां बेसां. आतां गोंय सांबाळूंक सोदता आमी. गोंय सांबाळटले जाल्यार पयले सुवातेर आमचो भावार्थ सांबाळात, आमची भाशा सांबाळात. हे दोन वस्तू आमी सदांच मनांत दवरूंक जाय. कोणाकूय वाचपाक करूंक जाय, जावं 8:30 मिसाक 11:30 मिसाक वो दुसरी कोंकणी. पिटर बारेटोक तुमी गमोवचें वो म्हाका गमोवचें. कोणाकूय आतां कॉयर करूंक जाय. आतां आमी 11:30 आनी 8:30 मिसाक कॉयर सुरू करतले हांगासर. कोणाकूय ही उमेद आसा जाल्यार तुमी आमकां गमोवचें. एक गिटार आसल्यार पुरो, गिटार नाल्यार एक पेट तरी हाडात कितें वाजोवपाक. म्हूण कॉयर आमी आतां सुरू करचें. आतां गायनां करूंक जाता बट फ्रॉम युअर मास्क. आनी शेवटाक क्रिस्ताची कूड म्हणलें म्हणजे आमेन आमी म्हणचें. उदीक जाल्यार जायतीं भुरग्यांक हांव पळयतां आतां ती पॅन्डेमिकान बंद दवरलेलें. तांचो एक गुन्यांव न्हू तो. ताका आमी उडास करूंक जाय. आमेन दॅट आय बिलीव द बॉडी ऑफ क्रायस्ट. सर्वेस्पोर तुमचे सोबीं आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. Jesu bashin asche ave uloitana bahurtana. Jesu bashin asche monan it's moji prarthana. Jesu bashin जावचे ave disan disa kinan kina मोजा मोनाची तारता
रावता देवा खातीर चिंतना तोशी स्वप्नां म्हजी स्वर्गांतल्या सोयऱ्या खातीर